कुंकळी पोलिसांनी कर्तव्य तत्परताय दाखवून दिल्या. काबदेराम बिचार आपले बायलेचं उदकात बुडवून खून करून लखनौच्या गौरव कटियारान फुज्जो काढलेलो. कुंकळी पोलिसांनी 4 वरां भितर त्याची गुटली उकलून हाडली. डिटेल्स दिता आमचो रमेश नायक राऊत. तुम जाना आसतले की गोवा पोलिसीस हम किसी से कम नहीं है हेही झाले कडेन आसा. अशीच करून जी एक घटना आसा ही काबदरामा हांगा घडली ती म्हणल्यार एक घोवान आपल्याल्या बायलेची मर्डर केली आनी तिका उदकां बुडोवन मारली. हे खंयतरी खंय तरी घोव फरार जाल्लो तो कुंकळे पोलिसाची टिमीन तेका 3 ते 4 वरां भितर ह्या एक्युजाक धरलो आनी तेका कुंकळच्या पोलीस स्टेशनार हाडले. हांगा जो PI आसा डायगो क्रासियस हेच्या अध्यक्षेखाली एक टीम फॉर्म केली आनी ही टीम फॉर्म जी आसा ही PSI जो आसा हो लीड करतालो आनी ह्या PSIची टिमी जो जो 3 ते 3.5 वरां भितर हो जो गौरव कटियार आसा जो मर्डर केल्लो हो घोव हिका हेका तेणी रोखडोच अरेस्ट केलो आनी पुलीस स्टेशनार हाडले कडेन आसा. ही जी कपल्स आसा ही लखनौची आसात आनी ती हांगा सुटयां येयल्ली. आतां पळोवचें पडटलें की ह्या घोवान भायले कित्याक मारलो आनी मारलो काबदरामा हांगा बिचार मारलो वो कित्याक मारलो तेची कितें भानगड आसतली ही पळोवची पडटली. कित्याक काय म्हणलें जाल्यार असल्यो कितल्योश्यो घडणूक ज्यो आसात ह्यो हांगा घडटात गोंया हे तरेक. आनीक तुमी जाणा आसतले पयलूच एक बायलेन आपल्या चेड्या मारून ती हांगच्यान कारवार गेली. तेच भशेन हो लखनौ साकून हांगा कालच पावल्लो आनी कालच तेणें रोखड्या रोखडी बायलेली मर्डर केली आनी तिका उदकां उडयले. सद्याक कुंकळे पुलीस जे आसात हे इन्वेस्टिगेशन करता मुखारले की तेका कित्या खातीर मारलो कारण कितें हे तेजे आतां मुखारलो शोध जो आसा हो चालू आसा. सद्याक एक्युजाक मेडिकला व्हेले कडेन आसा आनी रोखडेच पुलीस तेका रिमांडय घेतले. हांगा मर्डरी खूब जातात त्याच बरोबर लॉ एंड ऑर्डर जी आसा ही मेंटेन करपाची गरज आसा आनी हेजे खातीर कुंकळी जी एरिया आसा पुलीस स्टेशनान ती यूज आसली कारणान हांगा पुलीस स्टाफूय कमी आसा गाडयो कमी आसात म्हणून लोक मागतात की बेगीच्या बेगीन हांगचो दर्जो वाडोवचो आनी हांगा पुलीस स्टाफूय दिवच्यो आनी गाडयो दिवच्यो म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, जवाहर बर्वे आनी निखिल जल्मी.